The song from Hati Mere Sati feels very nostalgic, especially about the elephant pushing the broken car. Nostalgic for viewers, but not for those pushing the car. A video of cops pushing a broken car at Kepe has gone viral. Are these cops singing the same song while pushing the car? Watch. पुलीस हे आम्ही रक्षक म्हणून पळयता आणि ते जेव्हा रक्षक करता ती खंयचे गांवची जाल्यार आमची देशाची तेन्ना तांचे कडेन जी वाहन आसता ती तांकां बरी आसता तांचे कडेन वेपन आसता ती बरी आसपाक जाय पूण तांचे कडेन ती वाहन जावं वेपन सारकी ना जाल्यार ते लॉ एंड ऑर्डर जावं बाकी एक चोर आयलो जावं तेगे कितें कोणाक चोरो धरपाक जाय जावं कोणाक काटलो करपाक जाय कोणाकूच हें करपाक एक मर्डरिस्ट धरपाक जाय जाल्यार तांचे कडेन जी वाहनां आसा ती पयलीं म्हणल्यार सारकी आसपाक जाय एक सांगपाची एक गोष्ट म्हणल्यार केपें जी पोल्युशनाची गाडी आसा जे पेट्रोलिंग करता जे रात दीस पुलीस तातूंत भितर बसता रात दीस 24 तास हे गाडये भितर भोंवता तातूंत भितर ते पुलीस बसपाची तांकां सिटां जावं तेंगे ते तांकां कितें जाय ते वायलेंस ते सगळ्यो गोश्टी सारक्यो आसपाक जाय पूण जी गाडी आसा केपें पोलीस स्टेशनार ती जी आज दुर्दर्शन जाल्ली आसा ती पुलिसाची जी गाडी आसा ती आवाडे केप्यां हांगा बंद पडली आनी एक अच्छाची गोश्ट म्हळ्यार ते पुलीस जे आसा ते देह धक्का करताले आनी ताजो सगळो व्हिडियो आज गोंयभर व्हायरल जाल्लो आसा एक पुलीस जेन्ना आपल्याली ड्युटी करपाक आसून गाडीचो धक्को दिता जेन्ना एक ड्युटी वयले पुलीस देंवता गाडी फाटल्यान चार जाण पुलीस तुकयटा आसतना हो व्हिडियो सकाळच्यान सावड्ड्या भितर आनी अख्ख्या हाजेर ग्रुपार व्हायरल जाता सरकार म्हणटा की लॉ एंड ऑर्डर आमचे बरें चलता हें चलता बरोबर सरकार सगळें उलयता पूण जे तांचे जो मेन नॅसेसिटीज आसात त्यो सरकारान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा जर तांकां नॅसेसिटीज सारकी दिल्यो जाल्यार ह्यो चोरयो जर एक चोराक धरता जाल्यार ते फाटल्यान वतले जाल्यार तांकां ते पाटलाक करपाक शकताले वाहन पुलिसाक आमी जे आमचें संरक्षण करता 24 तास आमचे खातीर ड्युटी करता तांचे आमी आनी सरकारान पळोवपाची खूब गरज आसा हो त्रिस्वाय प्रौढ सावड्डेकर केपेंच्यान.